एज अबाउट 35-40 बी क्रॉस जावं लागता पयलींच्या काळांत त्या भशेन लायफस्टायल आसलें सगळ्या 50 जालें की चडशे अशे विकनस बी येताले बट आतां लायफस्टायल अशें जालें की युजली टी वी एड्स बी पयला न्ही आफ्टर द एज ऑफ 30 कॅल्शियम हॉर्लिक्स घेया अशें पिवपाक लागता बिकॉज आतांचे जशे लायफस्टायल चेंजीस जाला आफ्टर द एज ऑफ 30-35 सगळें आमकां विकनस स्टार्ट जाता सो तेजे खातीर भुरगे आनी आपले हजबंड आनी फूल फॅमिली सगळं आपले बी कॅर घेवपाचे वेरी इम्पॉर्टंट जर तुम्ही स्ट्रॉंग नाल्या तेंचे कॅर कोण घेतलो एंड दुसरे आमी जे घरान लायफस्टायल पाळटा तेच भुरगीं पळयता आय एम नॉट सेइंग 100% तेच फॉलो करतले पूण खंय ना खंय ते उरतले तेंच्या मनान इवन ते भायर वचून खंय खाताना हांव ओके मम्मी आयज तापयतली सो चड खावना थोडेशें खाता पळय जर तुमी तेंकां स्ट्रिक्ट रावना तेंकां तेमी आयकना म्हणून हें करता जाल्यार ते वील कंटिन्यू जाता तितले तुमी स्ट्रिक्ट रावले तेंकां सांगले जाल्यार जाता तितले तुमी ते कमी करतले सदां तरी घरा चिप्स हाडपा ना महिला ग्रामसभा हांवें तरी केन्नाच आयकना आनी काणकोणाक हो कॉन्सेप्ट आयकना एक फावटी हांव खंय तरी वर्कशॉपाक गेलें आनी तितूंतल्यान म्हाका दिसलें की हांवें बीन कितें करचें अशें म्हाका स्टार्ट तरी केल्यार दुसरो तरी आमकां चोयन करतलो सो तें चिंतून हांवें महिला ग्रामसभा केला महिला ग्रामसभा न्हू हांवें फाल्यां बाल ग्रामसभा बीन दवरली आसा आनी हो कॉन्सेप्ट महिला ग्रामसभेचो म्हाका हाडपाकूच जाय आसलो कित्याक आमगेले ग्रामसभेन जनरल जाता चोय तितून बायलांचो कावंट हार्डली बोटान मेजपायतलो आसता आनी येयल्यार सुद्दां कोण उलोवपाक सोदनाय आनीक तितून कितें जाता लोक दादले आहाय म्हणटरी ते चड कांय सांगपाक सोदना हार्डली एकलो बी कितें उलयल्यार आनी बाकीचे कांय हें करनाय सो म्हाका तेंचे इश्यूज जाण जावपाक आसले कित्याक एक फॅमिली समज चलयता जाल्यार एक बायल मनीस चलयता आनी तेंकां सारकी खबर आसता बाबा रिक्वायरमेंट कितें आसा तो गरज कसले आसा ती सो तेंकांच एकदां कितें आनी विचारपाचें न्हू ओवरऑल आमी डॅवलपमेंट म्हणटा कोत्तायच पूण ग्रास रूट लेवलाचेर समज आमी कितें फायंड आवट करपाक जाय जाल्यार एक बायल मनीसच मुखार काडटा सो हो कॉन्सेप्ट चिंतून हांवें आयज महिला ग्रामसभाक येयली म्हाका फोकस करपाक जाय आसलो मोस्टली आमी हेल्थाचेर आमी सदांच बायल मनीस कितें करता एक फॅमिली चलयता म्हणटरी ना भुरग्यां आपूण दितले ना आपल्या घोवाचो येतली ना जाल्यार फाटीं उरता आनी आमी चड सॅक्रिफायस करता सो म्हाका जाय आसलें की महिलांचेर हे कितें टॉक जावचें तेंचें न्युट्रिशन तेंचे पर्सनल हेल्थाचेर कितें जावचें आनी सेकेंडली म्हणल्यार आतां गव्हर्मेंट जो आसा तो भरपूर ट्राय करता महिलेक मुखार काडपाक आनी रिसंटली तुमी चोयलां आसतले लोकसभा इलेक्शन जाली तेन्ना तितून फस्ट टायम महिले कँडिडेटीक टिकेट दिल्ली फस्ट टायम आनी तितूंतल्यान गव्हर्मेंट खंयच फाटी उरना पूण उत्ता फाटी कोण आमी मुखार सरपा जाय आतां लोकल रिप्रेजेंटेटीव सुद्दां आमचे 7 मेंबर आहाय 7 4 आमी बायलो आमकां गव्हर्मेंट ऑपॉर्च्युनिटी दिता पूण आमी खंय तरी फाटी उरता काय कितें आमी मुखार सरपा जाय हे म्हाका दोन सामके कॉन्सेप्ट हायलायट करपाक जाय आसले की तेंचे मदें कॉन्फिडन्स हाडपाक आमी सगळींच उलयता अशें ना पूण आमचे व्यूज आमचे थॉट आमचे फुड्यान पावचे आमी आमचे लोकल बॉडी फुड्यान पावचे आनी हेच ग्रामसभेक घेवन मुखार आमी खंय तरी व्हरोन तेजे कितें ना कितें सोल्युशन काडपाक लागून हो मुगे मेन मुद्दा आसलो सद्या एफोर्डी कितले पार्टिसिपंट आयला महिला सभे आयज फस्ट टायम जाल्ली आनी जाणा पावसाच्या हेका लागून आय थिंक 40 तरी येयले आसतले आनी हेज्या मुखार हांव चड अवेरनेस करून चड कित्याक एक बायल मनशी समज कितें खबर सांगनाक म्हूण सांगली जाल्यार ती सगळ्यांक सांगता सो सेम वे तशें करून हांव तें प्रमोट करपाक सोदतां आनी फाल्यांचो जो म्हणटा पळय तुमी बाल विशय आसा बाल ग्रामसभा हितूंतल्यान होय बी कॉन्सेप्ट कांय खबर नासलो आनी भुरगीं म्हणटरी कितें जाता आमी फक्त शिक्षणांत जें कितें टिचर दिता बरयलें आनी आमी येयलीं शिकलीं त्या पेपरार बरयलें जालें बट प्रॅक्टिकल तेंकां नॉलेज कांय आसना हिस्ट्री सिवीक्स म्हणटा आमी तें खंय तरी बुकाचेर आसता तेंकां पंचायत म्हण आसता लोकल बॉडी म्हण आसता पूण तेंक बाकीचें कांय खबर आसना जें खरेंच तें प्रॅक्टिकल जें कितें जाता तें खबर ना सो म्हाका हो तेंकां एक तेंचे मुखार विचार मांडपाक जाय आसलो की हें आसा हें लोकल रिप्रेजेंटेटीव आनी आमी अशें करून काम करताय तशें तितू मदें थोडेशें टॉक बी दवरले आसा जशें करून ट्रॅफीक अवेरनस जे आतां रिसंटली जायते एक्सिडंट जाता यंग भुरगीं मोत्ता सो आमी खंय तरी ते रॉंग हें करता लीड करता सो तेंचे कडेन एक अवेरनस पावचें आनीक ट्रॅफीक एक दवरला हांवें आनीक न्युट्रिशन सेम वे आमी अनहेल्दी खाता आनी आमचे लायफस्टायलाकी पाड करून उडयता सो हेचेर म्हाका फोकस करून हांवें ते चिंतून हे दोनी सभा दवरली आसा